मोगाच्या भावनो भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. देवान आमकां आज एक वर्तो दीस फावो केला. ताची स्तुती करून ताका अर्घा होगलाप दिवंक, ताच्या उतराचे नियाळ करूंक आनी भोव पयस सक्रामेंता मुखार आमकां ताच्या कृपेक समर्पण दिवंक. ह्या कार्यक्रमात तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत दैवी कुलो रितीर मंदिर तर्फे हांव दिता आसतना आज देवाचें उतर किर्तनगराच्या ग्रंथांत आमी आयकत आहोत. कीर्तन 100. कीर्तनगर म्हणटा, पृथ्वेच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्परू एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत, ताचे अधीन आमी आसाव, ताची परजा आमी, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक ताकता ताचो मोग, संततीचे संतते पर्यंत ताचे विश्वासीपण. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमचे ते सदांच विश्वासी आसा. ताच्या विश्वासी मोगान ताणें आमकां सदांच ताच्या कृपेन भरोवन, ताच्या आशिर्वादान भरोवन चलोवन व्हेला. ताचें बरेपण आमचे मनांत आमी हाडून ताका अर्घां होगलाप दिवन हें गीत आतां गावया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नांव हाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडुया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नांव हाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडुया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नांव हाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडुया. सम्यान केल्यांत महान विचित्रां, ताची विजमीत आमच्या भोवती सदांच आसात. सगळीं ताची कृत्यां ताची महिमा गाजतात. मानाक ताच्या आमी गावया. सम्यान केल्यांत कितले विचित्रां, देखा तुमी ताची विजमिता, महिमा गाजता ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. सम्यान केल्यांत कितले विचित्रां, देखा तुमी ताची विजमिता, महिमा गाजता ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नांव हाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडुया. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जेवणान ताणें आमकां बसला, सर वायटा विघ्न अनवरां तावनेदोळ ताणें आमकां राखला, सर पिडे शिरेंत ताणें आमकां सांबाळला. ते आमच्या सम्याक अर्घां दिवन ताची स्तुती आमी करया. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जेवणान आमकां पोसला, वायटा विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेन ताणें सांबाळला. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जेवणान ताणें पोसला, वायटा विघ्नांत येदोळ राखला,
पिढे शिडेन ताने सांभाळला. अर्गान दिव्या आम्ही अर्गान दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सरपडूया. अर्गान दिव्या आम्ही अर्गान दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सरपडूया. ताचे समोर आम्ही सरपडूया. ताचे समोर आम्ही सरपडूया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घान तुका बापा, होगळाप तुका जेसू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. Jesus, thank you. कीर्तन 113. देवाची वडवीक आणि दया हाचे वर्णन करता. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं, आता आणि सदांकाळ. उदय दितावन अस्तम ते पर्यान सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी, मळबा वयर ताची महिमा. आमच्या सर्वेस्परा देवा सारको कोण आसा? उन्नती ताचें शिवासन, पोनू सकला सरगार आनी पृथ्वेर नदर तो घालता. खालत्याक तो धुळींतलो उबारता, दुर्बळाक तो शेणांतलो वयर काडता. फुडारा मदें ताका जागो दिता, आपल्या परजेच्या फुडारा मदें ताका बसयता. वांसडे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष बरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. आमच्या सर्वेस्पर देवाची दया आमचे थंय भोव वर्ती जावन आसा म्हूण कीर्तनकार आमकां सांगता. ताचें नांव सदांच वाखाणूंक तो आमकां उलो दिता. कितली वर्त्या रितीन सर्वेस्पराची दया मोगाच्या भावानो भयणीनो आमच्या जिणेंत आमी अनुभव केल्या. खाकुलतांनी आमचेर सदांच दाखयल्या. त्याच ताच्या खाकुलतीन तो आमकां दिसभर ते सोलोवन व्हरता. ह्या खातीर आमच्या सोम्याक आमी स्तुती करून वाखाणया गावन गीत सोम्याचें नांव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया. सोम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करया. स्तुती ताची करया. सोम्याचे नाव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करया. स्तुती ताची करया. कितलें बरें नांव आमच्या सोम्याचें नांव. सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवांत गाव. संवसारांत ताचें नांव सदां सदैव जावं. रसला म्हाका वाखाणूंक देखून हांव गायतां. कितलें
बरे नाव ताचे सोमियाचे नाव सगळो लोक घासता ताका सगळ्या गांवान गांव संवसारार ताचे नाव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाखाणूंक देखून गायता हांव कितले बरे नाव ताचे सोमियाचे नाव सगळो लोक घासता ताका सगळ्या गांवान गांव संवसारार ताचे नाव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाखाणूंक देखून गायता हांव सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा दिवून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सुमेस्तांक बरें केल्लें सोम्याचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्र ताचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें ताचें नांव त्या सोम्याच्या नांवाक स्तुती करून अर्गां दिवन महिमा आमी दिवया सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावाक महिमा गावून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा दिवून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया हालेलुया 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 देव सम्या गुण कर आमचो देव आमकां सत्यान बस आमचो देव गुलपे नेडो आमचो देव तुका स्तुती महिमा सगळा बातान सदा सर्वदा प्रेज जीसस थँक यू जीसस हालेलुया हालेलुया हर एकला सम्या आपण बरो कसो देव जावन आसाय तुझ्या कृपेन आमकां बरो सदा सलन असो देव जावन आसाय हर एक आमच्या अस्कत काय उणे पण पयस कसो देव जावन आसाय तुका सदा सर्गा स्तुती महिमा वखर बातान सदा सर्वदा हालेलुया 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 हर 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 हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise Hallelujah. Jesus. Hosanna. Praise the Lord. सोमी आमचे लागीं उलोवंक शेता ताच्या दैवीक उतरान आमकां तसो उजवाड दिता जिविताची वाट तो आमकां उगडापे करता आमच्या जिणेचो काळोख तो काडटा ताच्या उजवाडान आमकां भरता त्या सोम्याचें उतर आमी आयकूंक वचच्या आदीं देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया देवाचो पवित्र आत्मो आमचें दूख बदलून संतोष आमकां हाडून घे आमचे अस्कत काय काडून आमकां तुज्या सक्तेन भरोवंक घे आमच्या कश्टा दुखांत आमचो संगात दिवन आमकां सोलून व्हरूंक ये म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमचे देवोन ये म्हणून आमी खालतेपणी आपोवया
पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये गरजेत आसले परजेत पावोंक ये गरजेत आसले परजेक पावोंक ये अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये कष्टातल्यांचे रुदान थांबवूंकी नितीन जुश्याक प्रेरण जावनी हे पवित्रात्म्या आमचे देवोनी कष्टातल्यांचे रुदान थांबोंक ये कष्टातल्यांचे रुदान थांबोवंक ये नितीन जुश्या प्रेरण जावन ये नितीन जुश्याक प्रेरण जावन ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये मोगमाय पासासो अभाव भरोंक ये मोगमाई पासासो अभाव भरोंक ये दुबावी काळजान भावार्थ जावन ये दुबावी काळजान भावार्थ जावन ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये दुख आमचे बदलून संतोष हाडून ये हालेलुया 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 ये पवित्र आम्ही दान येता आम्ही भुके तुझे देण्याने आमका भर तुझ्या तालंतानी आमका अभिषेक कर तुझ्या सत्तेन आमका भर तुझे प्रेरण आमका दी तुझो अभिषेक आमका दी तुझे मार्गदर्शन आमका दी तुझे जाणवाय आमका दी तुझी बोधबाळ आमका दी तुझे धैर्य आमका दी तुझे ज्ञान आमका दी देव भक्त आमका भाव देव विरांत आमच्या काळजान हे पवित्र आत्म्या देवाच्या मेळानी आमकां सगळी देवाच्या उतराचो मोग आमच्या काळजान पडे हे पवित्र आत्म्या आराम कर पवित्र आत्म्या अभिषेक कर पवित्र आत्म्या तुझ्या सरीतले आमकां घेऊन दी हालेलुया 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 सामाते वसुवांजेल अवस्वर स वाक्य 19-21 आणि 20-4 जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता आनी सोर कण्णां घालून नागयतात पूण दिरवी पुंजय ह्या सर्गार थंय कलम मांडना कीड खायना
आनी सोर कान्ना घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. कोणाकच दोग दुनियाची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुर्वाची साखरी करूंक जायना. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एका रेतीरे वेळार एक तरणाटो म्हजेसर आयलो आनी म्हणा लागलो, फादर म्हज्या जिणयेंत हांवें सलवनी फाटल्यान सलवनी अनुभव केल्या. म्हजें काम थोड्या तेंपा आदी गेलें, मस्त इंटरव्यू हांवें दिल्यो जाल्यार म्हाका काम मेळूं ना फादर. एका फाटल्यान एक ही तिसरी म्हजी रेतीर, कित्याक देव म्हजें मागणें आयकना, कित्याक देव म्हजी परिक्षा करता अशें म्हाका तो विचारतना हांवें ताका सांगलें, आमी थोडो वेळ मागया, सोमी कितें सांगूंक आशेता म्हूण समजोवंक प्रयत्न करया म्हळें. ताजे उपरांत थोडो वेळ मागण्यार आसतना सोम्यान दिल्लें उतर ताका हांवें दिलें. आनी सोम्यान दिल्लें उतर हें जावन आसलें, मोन्य बुकांत 16वा स्वर 3री वळ, बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. ताका हांवें सांगलें, बाबा, सर्वेस्पराच्या अधीन तुजें काम संपूर्ण तरान तुवें समर्पण दिवंक सोमी तुका सांगता. आनी खंडीत जावन तुजी सलवणी जिविताची तो जैतांत बदलूंक शकता, ताचेर भरवोसो तुजो दवर म्हूण सांगलें. आनी रेती जाल्या उपरांत तो गेलो. 5 दिसां उपरांत ताणें फोन कर सांगलें, फादर, हर एक दिसा म्हजेच येवजण हांव करनासलो, म्हजेच चिंतपांत बुडोवन हांव कंगाल जावन आसलो, पूण तुमी म्हाका सांगिल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्पराक म्हजें हर एक काम हांवें समर्पण दिवंक सुरू केलें. समर्पणाचें ताका मागणें हांवें दिल्लें, तें मागणें ताणें आरंभ केल्लें. आनी त्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो, फादर, सोम्यान म्हाका वाट दाखयल्या. कालच्या दिसा हांव इंटरव्यू गेल्लो, पास जालां, एक बरें काम हांवें चिंतिल्ल्याचें की बरें काम म्हाका लाभलें फादर. सोम्या गर्गा म्हणलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत सोम्याच्या हातांत आमी समर्पण दिता आसतना सोमी आमकां भोवत्या रितीन चलोवन व्हरता. पवित्र पुस्तकांत हें एक वर्तें सत आमकां पवित्र परत उगडावप जाता. हांवें एक बूक थोड्या तेंपा आदीं वाचल्लो, बरें टायटल त्या बुकाक आशिल्लें इंग्लिशान. तो बूक गॉड इज माय CEO म्हणून. गॉड इज माय CEO. CEO म्हळ्यार चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर म्हणटा आमी. आमच्या सुलाभ भाशेन सांगचें जाल्यार देव म्हजो मॅनेजर म्हूण आमी सांगेत. म्हजो मॅनेजर, डॅमेजर न्ही. आमी थोडे फावटी डॅमेजर म्हूण चिंता. डॅमेजर न्ही, आमचो तो मॅनेजर. आमचें जिवीत सारक्या रितीन चलोवंक आमकां निरंतरी ताचो आदार दिवचो. आनी ताणें आमकां चलोवन व्हरीत जाय तर मोगाचें आमचें जिवीत आमी ताच्या हातांत भेटोवन दीत जाय.
ताची योजना कितें म्हणून दिसपट तें समजून त्या योजना प्रमाणे जिवंक आमी फुडें सरासय. हें भोव गरजेचें मोगाच्या भाव भयणीनो. जर आमी हें करूंक फुडें सरना आमचेच योजना प्रमाणे आमचेच खुशे प्रमाणे चलोवंक वेता आमी परत परत आमच्या जिवितांत सलवून हे अनुभव करता. आनी ह्या खातीर आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. सम्यान आमकां सांगल्या त्या उतरा मुखांतर आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें सर्वस्व आमी आमच्या सम्यातें केंद्रीत करूंक. खंय तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें म्हणटा जेजू. सम्याक आमच्या जिविताचें दिर्वें जावन स्विकार करूंक, तोच आमचो धनी जावन स्विकार करून ताचे थंय आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. आमकां आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिता आसतना कितें जाता. देवाचें उतर आमकां भोव थोड्यो संगती, गुणायच्यो संगती प्रेरणाकाल आज लाभतात. कीर्तनकार आमकां सांगता कीर्तन 30:4-5 वळींत ताचेर तुमची नदर लाया म्हणटा कीर्तनकार. ताचेर तुमची नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली केदीस तुमी पोंदा घालचे नात. लजेन तुमची तकली केदांच तुमी पोंदा घालची नात जर तुमची नदर ताचेर तुमी लायतात. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत मोगाच्या 12व्या वस्परांत 2ऱ्या वळीन हें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. सुरेस्पुरा देवाचेर तुमची नदर तुमी घसया कित्याक तोच तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट जावन आसा. मोगाच्या सुरेस्पुरा आमच्या देवा थंय आमी आमची नदर घसयत आसतना, आमच्या जिणेचें केंद्र करून घेता आसतना आमी केदींच लचेक पडचे ना. मुखा म्हळ्यार परजळ कश्ट आमच्या जिणेंत खंडीत आसतले मोगाचे न्हू. पिडाशीड आसतलीच, दूख आसतलेंच, संकश्ट आसतलेच, पूण मोगाचे न्हू आमचें मन, आमचें काळीज आमच्या सुरेस्पुरा देवा थंय आमी दवरता आसतना एक विशेश परजळ आमच्या मुखा म्हळ्यार आसतलो. कित्याक तो परजळ संवसारांत हांव येवचो परजळ न्हय, संवसाराच्या संगतीत हांव येवचो परजळ न्हय, पूण सम्यात हांव येवचो तो परजळ. सम्यात हांव येवची ती एक धादोसकाय, सम्यात हांव येवची ती तृप्ती, सम्यात हांव येवचो तो संतोश आनी त्या संतोशाचो धादोसकायेचो तृप्तीचो परजळ सदांच आमच्या मुखा म्हळ्यार आसतलो. सम्यान आमकां दिवची तें बेसांव जावन आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजता देवाच्या उतरा मुखांतर देवाचेर आमची नदर घालून आमचें जिवीत ताका समर्पण दिता आसतना इसाया प्रवादी आमकां सांगता आमकां एक नव्यान बळ मेळटलें म्हणून. इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 40व्या अवस्वरांत 20 आनी 9व्या वळींत हें उतर आमी वाचता. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोहळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी धमोन वेतीत, तरणाटे आतलोन पडटीत, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. पळय मोगाचे न्हू, थकोन आमी वेता, आदलोन आमी पडटा, हें आमच्या जिवितांत सहज जावन आसा. मनशा सैमांत आमी पडटा मोगाचे भाव भयणीनो, पूण जो कोण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता इसाया प्रवादी सांगता ताका नव्यान बळ मेळटलें. नव्यान बळ मोगाचे न्हू आमी जोडी जय आमच्या सर्वेस्परा देवा थावन. तोच आमचें बळ, आमचें सकत, आमचें खडाप, आमचें खोटें जावन आसा म्हणून दावीद राय किर्तनांत आमकां सांगता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्परा देवा थंय देवाच्या अधीन आमचें जिवीत आमी समर्पण दिता आसतना आमकां कसलेंच भें आसचें ना. आमच्या काळजांत सदांच उल्हास आसतलो, मात्र न्ही आमकां जिविताची वाट सर्वेस्परूक दापे करता. कीर्तनकार दावीद रायाचें तें कीर्तन 16वें कीर्तन बोवर्ता बरें तें कीर्तन जावन आसा. त्या कीर्तनांत 8व्या वळींत दावीद राय अशें म्हणटा सवार कस्तांक तो वळख जालो, अनवरांक तो सांपडलो आनी त्या वेळार ताणें सांगलें हें उतर. तो म्हणटा सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळा मुखार दवरतां.
म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. सरस्पो देव म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटा आनी ह्या वरवीं हांव केदींच हालसो ना. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता. म्हज्या संकश्टामध्ये कश्टांत दावीद राय म्हणटा सर्वस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव हालसो ना आनी म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक फंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. म्हजें केदें वर्तें दायज सरस्पो देव आमकां हर एकला दिवंक शेता. तो आमच्या उजव्याक रावोंक आमी ताका अवकाश करीत आसतना हें सत दावीद राय आमकां सांगता ह्या किर्तनांत. तेच अनेक किर्तन दावीद राय जुडा समय कच्चे जाल्यार सरस्वर देव म्हजो गोवळी तो म्हणटा आनी कितेंच म्हाका उणें ना. कितेंच मोगाचें आमच्या जिवितांत उणें जायना. सरस्पराक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताका आमचे दायज आमी स्विकार करता आसतना हर एका अडकळीचेर जैत व्हरूंक सरस्पो देव आमकां ताचें बळ आनी सकत दिता. सबार मोगाचें अडकळी आमच्या जिवितांत येतात. अडकळी उपरांत अडकळी हांगासर रितीर गायले सबार जना कावन्सील गायल्या वेळार आमकां सांगतात सबार अडकळी येतात. फादर एका उपरांत कितें करचें म्हूण कळना आनी त्या अडकळी वरवीं आमी कितें चिंतिल्लें हर एक साद जायना. आमी आमची चिंता एक जाता, घरच्या आनेकच जाता. थोडे फावटी अडकळी आमच्याच आमी केल्ल्या सूख निर्धारा वरवीं जावंक पुरो, थोडे फावटी दुसऱ्या कारणां वरवीं जावंक पुरो. म्हाका अडकळी आसले आयिल्ल्या वेळार आमच्या जिविताची अडकळी आमकां काडूंक आदार दिवचो आमच्या सरस्परा देवान. इजाया प्रवादी आमकां सांगता 5:5 वरांत दुसऱ्या आनी तिसऱ्या वळींत. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. सरस्वती देव म्हणटा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची फूड करतलो आनी लोकटाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरस्पर म्हणून तुका कळीत जातलें. हांव तुज्या मुखल्यान वचून पर्वत समतल करतलो. कितें सकड अडखळ आसा तुज्या जिवितांत ती हांव काडटलो आनी समतल वाट नीट वाट सारकी वाट हांव तुका दाखोवन दितलो म्हणटा सरस्पो देव. मात्र मोगाच्या बाबून तस इजाया प्रवाच्या ग्रंथांत 62 वरांत तो आमकां सांगता एक महिमेचो मुकुट आनी रायाळ किरीट तूं जातलोय. 62 वरांत तिसरी वळ आमकां सांगता Isaiah chapter 62 verse 3. सरस्पराच्या हातांत तूं एक मुकुट महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाळ किरीट. तुका अनेक सोडलेली म्हणून उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पहाड पडलेलो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोष म्हूण उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हणून पासारतली. कित्याक सरस्पर तुजें तें संतोषता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. पळय म्हाका बाबून कितलें अर्था बरीत उतरां आमकां आज दिलां सोम्यान. ताका आमच्या जिणेचें केंद्र करून आमी घेता आसतना विशेश रितीन तो आमकां ताच्या जिविताच्या वाटेन चलोवन व्हरता. ताच्या कृपेन आमकां भरता. मुखार म्हळ्यार परसोल आमकां तो दिता. नव्यान आमकां मोल दिता. आमचें भें कावजीन आकान तो काडून उडयता. कितेंच आमच्या जिवितान उणें जावंक तो सोडिना. हर एक आडकाळीचें जैत व्हरून महिमेचो मुकुट तो आमकां फोव करता म्हणून आज देवाचें उतर आमकां सांगता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमचो सोमी हेंच आमचें तें जारी करच्याक ह्या बोपय सक्रामेंतान आमचे मदें हजर जाता. सोम्या जेजून ताच्या परगर्जिने वेळार ताच्या सरशी आयिल्ल्या कोणाकच निराशे करूंक ना. हर एकल्यांक
ताणें बरें केलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. ताचे लागीं तसो आदार मागून आसरा मागून आयिल्ल्या हर एकल्यांक सोम्यान बरें केलें, तांकां बेसांव दिलें, पिडा तांची गूण केली, मतीक समाधान दिलें, सुटका दिली, चरतराच्या बांदपा सतावन मेल्ल्यांक ताणें जिवंत केलें. तोच सोमी मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमच्या हर एकल्याचेर ताच्या मुखामळाचो परजळ नव्यान फकोवच्याक, आमकां ताचें बळ नव्यान दिवच्याक, आमकां ताच्या जैतवान उजव्या हातान उखोवन दवरच्याक ह्या वेळी हजर जाता. त्या आमच्या सोम्याक आमी स्वागत करया, आमकां ताच्या मुखार कालते करया आनी बोपय सक्रामेंतांत ताचें हजारपण ह्या वेळी आमी ओळखून घेवया. तुजो मोग करता सोम्या, तुका अर्गां दिता धनिया, तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता. ह्या गिता मुखांतर आमच्या सोम्याक बोपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया, आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया, तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया, तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका हांव आराधन करता सोम्या, सरपडोवन हांव तुका वंदिता धनिया, तुका आराधन करून सरपडोवन तुका वंदून तूं म्हजो सोमी, म्हजो धनी, म्हजें सर्वस्व म्हणून हांव मानून घेता सोम्या. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडोन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडोन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडोन वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडोन वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया माझ्या स्वामी हा माझ्या देवा माझ्या सर्वेश्वरा माझ्या रचणारा, माझ्या पोसणारा, माझ्या सांभाळणारा, हालेलुया माझे धैर्य, माझे बोल, माझी सकल, माझी बरी भलाई, माझा आधार, माझा संतोष, माझी शांती तो, माझे समाधान, माझे जैत तो, माझा आश्रय तो, माझे खोटे तो, माझे निवासस्थान तो, माझे रक्षणाचा भरवसा, तूच माझी बरी भलाई, तू माझा वैज दैविक वैज, वैजांचा वैज. Bopovi sacramentande under parazazal amcha sumya amcha sudwandara मुझा सुमिया मुझा देवा म्हणून तमासान तुका उलो मारलो आज तुका आमचो सोमी आमचो धनी आमचो देव आमचो सडवंदार आमचे सर्वस्व म्हणून स्वीकार करून आमचे जिवी समर्पण दिवच्याक सोम्या आमी तुजे समोर आसा ह्या वेळार तुझे काकूल तुझे नदर आमा पातक्यांचे तू कसोन आसाय सोम्या आम हर एकल्यांक तुझ्या मोगाच्या वेंगेन तू आराम धरून आसाय हे आमचे सरशी म्हूण तू आमकां हर एकल्यांक आपयताय सोम्या कष्टांतल्यान वजन वबयतल्यान म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विश्व दितलो म्हूण तुमी तुवें म्हळें म्हजे तावन तुमी शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळज आसो म्हूण सोम्या तुवें सांगलें वय सोम्या जेजू ह्या पवित्र घडयेक तुज्या समखार रावून तुज्या सन्निधानांत तुजी स्तुती करून तुका अर्घ होगळाप दिवन तुजे वर्ते हजारपूर आमी वळखून घेता आसतना सोम्या जेजू तेच तुजी दैवीक कृपा दैवीक सकत तूं आमचे थंय वळाशी करून आसाय हांव तुमच्या संगत आसा भिये नाका म्हूण तूं आमकां सांगताय कसलेय तुजे कश्ट जावं कसलेय अनवर जावं कसली ती पिडा शिडा जावं कसलेय तुज्या जिविताचे अडखळ जावं हर एकाचे तुका जैत व्हरूंक हांव तुका म्हजी कृपा दिता म्हूण सोम्या तूं सांगून आसाय वय सोम्या जेजू आज तुजें उतर आयकून तुज्या उतराच्या उजवाडान जिवंक आमी निर्धार केला तूं आमचो धनी म्हणून आमी स्वीकार केला सोम्या आमचे सगळे जिवीत आज तुका आमी भेटयला सोम्या आनी ह्या वेळार आम्हा हर एकल्यांक तुज्या मोगाचो अनुभव आमी नव्यान जोडच्याक सोम्या तूं आपोवन आसाय सोम्या जेजू आमचे जिवीत तुका आमी नव्यान समर्पण दिता आम्हा हर एकल्यांक तूं वळखताय सोम्या आमी पातके अस्कत म्हूण तूं जाणाय सोम्या पूण आमकां पातक्यांक आमकां अस्कत्यांक नव्यान बोळ दिवन उखलोवन धरच्या सोम्या तूं संवसारी आयलोय आनी आज ह्या बोपोय सक्रामेंतान परत आमचे कडेन सोम्या तूं हजर जालाय हर एक आमचे अस्कत काय खांदून उडोवंक नवे बोळ तूं आमकां दिवच्याक सोम्या जेजू तुज्या मोगाच्या गोपान सदांच थंय रावूंक आमकां तुजो आधार दी तुजे तावन केदीस आमकां पयस वचोंक तूं दिनाका हर एक आमच्या कश्टान दुखान पिडेशिरेन अनवरान सोम्या आमी तुका उलो मारून तुजे ते भावार्थान थीर रावूंक सोम्या तुजी कृपा आमकां लाबय जिविताची वाट सोम्या तूं आमकां दाखय म्हणून ह्या वेळी आमी तुजे लागीं मागता जेजू म्हाका आपयता मोगान तो म्हाका पळयता
वेंगेन ताच्या तो म्हाका घेता हर एक म्हजे पातळ बगसून ताची कृपा तो म्हाका दिता हे सत्या वेळा वळखून घेवन आमकां समी सुमयाक भेटया मोगन म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातका म्हजी मोक्षिता आनी हाका सुम्या जेजू हांव तुका उलो मारता जेजू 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 सुम्या जेजू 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 बरं सुम्या जेजू का उलो मारया जेजू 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 वय सुम्या जेजू सबार फुडें म्हज्या जिणेंत हांव कांगासला सबार फुडें म्हज्या जिणेंत हांव खंती दुखीन हांव बुडलां व्हडलें व्हडलें वोझें वोवूंक म्हज्या जिवितांत पडलां सुम्या म्हज्या अस्कतकायेंत हांव पडलां बंदपासांक सुम्या वळोवंक जाला पूण सुम्या आज तूं म्हाका सांगताय ह्या म्हज्या हर एका जिणेच्या परिस्थितींत तूंच म्हाका खरो उसवार दिताय तूंच म्हाका सुटका दिवचो म्हजो देव जावन आसाय म्हज्या अस्कतकायेंत म्हाका सुटका दिवन नवें भोळ दिवचो देव तूं जावन आसाय जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलून वचचो म्हजो देव तूं जावन आसाय आनी ह्या खातीर सोम्या जेजू तुका उलो मारता आनी वळखून घेता की तुका उलो मारतना कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना जिणयेन कांगाल जाताना खंती दुखीन मोडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणें ना जिणयेन कांगाल जाताना खंती दुखीन मोडताना सोम्याक उलो मारतना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना आनी हांव सोम्या जेजू आज हांव तुका उलो मारता जेजू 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 जेजू
Gesù, Gesù. परत सम्या का उलो मारिया उड़ा सकते न बड़ाने Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. सम्या Gesù मुझे पसोत कुर्सार तो मेलोय त्या तीन खेळांचेर सम्या Gesù तूम खाळलोय तुझ्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत सम्या Gesù मुझे पसोत तुवें मारयलोय तुझ्या सगळ्या कुडीर तुवें खाई घेतली हर एक कष्ट सम्या तुवें म्हजे खातीर सोंसलें आनी त्या कष्टा दगदोने मध्ये तू असताना सम्या बापाक तुवें उलो मारलोय म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय वय सम्या तुका सांडून घाल्लो अणभव जालो त्या कुर्सार पूण सम्या त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर सांडून घाल्लो अणभव तुका जाता आसतना त्याच तुज्या मरणा मुखान सम्या तुवें म्हाका सुटका दिली तुवें म्हाका सोडवून दिली तुवें म्हाका नवें जिवीत दिलें आसेंस जिवीत सम्या तूं म्हाका नव्यान बसयताय ताच्या कुर्सांत हांव सम्या Gesù म्हज्या जिविताचो सांडून घाल्लो अणभव जैताच्या अणभवान परिवर्तन करूंक तुजें बोळ तूं लाभयताय तुझ्या कुर्सार वारयल्या हर एका त्या रक्ताच्या थेंबा मुखांतर म्हजे फातक धुवन काडून सम्या तूं म्हाका नितळ करताय आनी तुजी स्तुती निरंतर करच्याक तूं म्हाका तयार करताय आनी ह्या खातीर सम्या Gesù आज म्हजो गवळी जावन तुका हांव स्विकार करता तूंच म्हजो राखणदार म्हूण हांव तुका स्विकार करता तूं म्हजो सोडवणदार म्हूण तुका स्विकार करून सगळें म्हजें जिवीत आज तुका हांव समर्पिता मुझे पासत मेलोय तू सम्या तूं म्हजे बसत मेलोय म्हजो बरो गवळी तू तूं सम्या म्हजो बरो गवळी सदांच म्हाका राखता हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हाका राखताय सम्या कोरस म्हजो सोमीत सोडवणदार तूं समजा मुझे पासत मेलोय तू म्हजो बरो गवळी तू सदांच म्हाका राखताय तूं सदांच म्हाका राखताय तू खरोच तूं म्हजो सोमी तूं खरोच म्हजो सोमीत सम्या हांव तुका उलो मारता म्हजें जिवीत भेटयता Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. परत सम्या उलो मार Gesù म्हणून Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्या Gesù तुझे भुरगे तुका उलो मारून आसात सम्या Gesù तुझे भुरगे तुका उलो मारून आसात ह्या वेळार हर एक ताचे कश्ट हर एक ताचे दुःख तूं जाणाय सम्या Gesù
जेजू तांच्या जिविताची अस्कत काय तुझा नाही सम्या जेजू हर एक त्यांची पिडा शिणे तुझा नाही सम्या जेजू त्यांच्या अमोल रक्तान तुझ्या बुरख्यांक तू नितळ कर हांगा सद्गोला मारच्या हर एक त्या बुरख्यांक सम्या जेजू तुझ्या रक्तान तू नितळ कर तुझ्या शक्तीन ताका तू भर सम्या जेजू आपड जेजू तुझ्या बुरख्यांक आपड जेजू तुझ्या बुरख्यांक ह्या वेळार आणि तुका उला मारच्या हर एकला सम्या जेजू तुझे दैविक सगळ्यांत बरं तुझे गुण करचे सगळं सम्या जेजू तुझ्या बुरख्यांचे वळदी त्या बुरख्यांचे वळदांच्या शिराशिराने तुझे दैविक सगळ्यात वळदी सम्या जेजू तुझे दैविक सत्तेने ताका तू बरे पडली सम्या जेजू हर एक सलवाने त्यांच्या जीवितांनी तू काढून उडे हर एक पानपासून सम्या तू काढून सुटका ताका लाभोय सम्या जेजू हर एक त्यांच्या पिढ्या शिरता सम्या जेजू बरी भलायकी ताका लाभोय दैविक सत्ते सम्या जैत्यवान ताका कर प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 हर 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 हालेलुया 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 हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया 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 यहोवा निसी यहोवा जायरा यहोवा राफा यहोवा शामा यहोवा अदोनाय एलोहीम सभा तुझ्या भुरग्या सम्या जेजू तू आपण बरें केल्या तुका आमी अर्कां दिता तुझे दैवीक सकत तुझे कुरपा तुवें वळाशी केल्ल्या सम्या तुका अर्कां दिता तुझ्या महिमेचे जिवीत तुवें फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्कां दिता भावार्थ आमचो थीर केल्ल्या खातीर सम्या तुका आमी अर्कां दिता तुझ्या मोगाच्या वेगेन आमकां सदांच रावूंक तुजे कुरपा दिल्ल्या खातीर सम्या तुका अर्कां दिता सम्या जेजू तुज्या निरंतरी स्तुती करून तुजी महिमा गावंक तुवें आमकां फोव केल्या तुका आमी अर्कां दिता प्रेज यू जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 देवा ज्युतर आमकां सांगता ह्या वेळार सांजोच्या वंदलांत 15 वस्वर 4 आनी 5 वळ जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे जो कोण म्हजे ते एक जावन रावता तो येतेच फळ दिता कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात आज सम्या समोर या बोबो सक्रामेंता समोर आमी एक निर्धार करुया सम्या सदांच तुझे ते एकवटान हांव रावतलो सम्या तुझे ते हांव रावून तुका मानता तसली फळां दितलो तुज म्हज्या जिविताचो धनी सोमी म्हणून स्वीकार करून जियेतलो म्हज्या उतरांनी चिंतनांनी आनी शब्दांनी म्हज्या करण्यांनी सम्या तुजी कीर्ती हांव गायतलो तुजी वळख हांव म्हज्या भोंवती दितलो प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 असो आमचो निर्धार सम्या मुखार आमी दवरया आनी सम्याची मजत ह्या वेळी आमी मागया ताचे बेसांव घेवंक आमी तयार जावया गावन गीत तुजो हांव मोग करता सम्या तुज्या पांया तळा रावतलो तुज्या वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो केदीच हांव फाटीं सरचो ना म्हणून सम्याक आमी सांगया आनी ताचे बेसांव घेवंक आमी तयार जावया तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता
संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना तुझ्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुझे सगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना पुता सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देवा आमकां भगवान करसाचे गुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.